देवाचें उतर ह्या नियाळ माणांत सगल्यांक तुमकां मायेमोगाचो येवकार. हें जाण आसा मोळादीक गायन आनी ह्या गायनांत आमी देवाच्या हातांत घालून अशें उद्गारता, तूं म्हजो कुंबार, हांव ती माती, मोडून गोड म्हाका हेंच हांव मागतां, बोदोल काळीज मोजें, बोदोल वागणूक मोजी. देव आमकां एका कुंबारा सारको आकार दिता आनी आमचें रूप सुदारता म्हूण ओळखून घेवंक आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान समर्पुया. हाका आमी आयती रावूंक गरजेचें, तेन्नाच देव आमी देवा सांगाता ताच्या आसऱ्या खाल आसतल्या. देव आमचे सोवे आसा जाल्यार आमी कोणाक भियोवचें? मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वा. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.